Praise God. Yes, बापाचे sister. पुताचे पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. मोगला जेजू, मोगला बापा, पवित्र आत्म्या, आरकान तुका महिमा तुका दिनवास तुका. ह्या वेळा पासत सगल्यांक आमकां हांगा हाजीर केलेल्या पासत हो वेळ आमी तुका भेटूंक हांगा एकठांय जाल्या जेजू. आनी तुजें उतर आमकां सांगता दोगां तेगां एकठांय जाता तेन्ना तुजें आसणें आमचे मदें आसा. पवित्र आत्मे पवित्र आत्मो आमचे भितरल्यान आसा, तो आमचे मदें हाजीर जाता. आनी तुजें आसणें, तुजे आसण्या वरवीं आमी बोळान तुजें उतर उलयता. जेजू, तूं वाट, तूं सोत आनी तूं जिवीत, तूं ओरोम आनी शेवट, तूं आमचो धीर, आदार आनी बरवंसो. जेजू, तुजे बगर आमच्यान कितेंच करूंक जायना. हरकान तुका महिमा तुका दिनवास तुका. आमकां हो उजवाड दाखयलोल्या पासत तुज्या उतरा वरवीं आमचो काळोख पयस केलोल्या पासत. जेन्ना आमी काळोखान आसता तुजें उतर नियाळून आमी लागीं येता. आमचे दोळे वयर उबारून तुका पळयता. जेजू, ह्या वेळार हें सेशन हो वेळ आमी तुजे आदीन करता. आमची भयण सेनोरा हें उतर तुजें उतर आमकां शिकयतली, तिका तुजे आदीन करता जेजू. पवित्र आत्म्या, जें उतर तुज्या तोंडांतल्यान भायर सरता तें तिचें न्हय पूण तुजेंच जावं दी. कितें ती उलयता तें तुजे सुचोवणे प्रमाणे तिच्या तोंडांतल्यान भायर सरून दी. तिका सगळी तुजे आदीन करता जेजू. ह्या वेळार आमी आयकतल्यांक कसलेंच कसलीच आडकोड नासतना आमी तुजें तें उतर आयकून आमच्या जिवितांत तें अणभवूंक आमी तुजो आदार मागता. महिमा जेजू, हें सण एकल्या पासत कसलीच आडकोड नासतना तें उतर आयकतल्या पासत आनी तें उतर घेवन दुसऱ्यांक दितल्या पासत. ह्या उतरान दिसान दीस आमकां घट जावन शें दिसता जेजू. आमकां गोठाय तुजें उतर, आमची गोठाय, आमचे आमचो धीर. आनी ह्या उतराचेर आमचें जिवीत आमी आटापूंक सोदता. पूण आमच्यान हें करूंक जायना आमचे उद्देशी, आमकां तुजो आदार जाय. आमकां तुजो सांगात जाय. आमकां पवित्र आत्म्याचें बळ जाय. आनी हें सगळें आमकां तुज्या उतरा वरवीं मेळटा. आरकान जेजू, महिमा तुका. हें म्हजें सुपुल्लें मागणें जेजू, तुज्या नांवान म्हज्या बापाक, आमच्या सोगींच्या बापाक हांव करतां. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. Make this prayer in Jesus' mighty and glorious name. Amen. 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 Praise God. Praise God. Amen. Praise Jesus. Okay, over to you, Fatima. Praise God. हय, कोणा टेस्टिमनी हा दिवपा जेजू आर्गां? सिस्टर मारिया, म्हजे म्हजे एक रिक्वेस्ट आहा. Yes, praise God. वय, सगळ्यां सगळ्यांशीन एक म्हजो भाव आहा पळय, म्हजेशीनूच आहा, आमचेशीन रावता, ब्रदर इनासियो. तर तो हिंगा रावता. हिंगा तो आतां डिसेंबर 22 फॅक्ट सांगता, तो सीक जालो, ताका एक स्ट्रोक येयलो. तो कामाक वयतालो एअरपोर्टार आनी ताका स्ट्रोक येयलो दोळ्यांक आनी तेजो देरेपेन दोळो बंद जालो. आनी हिंगा युकेक हांव तें कांय म्हणना देवाचे हितून सगळें, पूण आयज पासून देव तेका राखता. पूण तो खूब हें आहा, कामाक वचना. दोगां भुरगीं आहा तेजी, 20 वर्सांचे, 15 वर्सांचे. आनी दोळो तेचो बंद जाला आनी तेजी तकली फोडटा. कांय हें कामाकूय कांय एकूच दोळो आतां ओपन आहा तेजो आनी तो घराच आहा आजून. दोतोरांनी तेका तेका हॉस्पिटलान येलो, कितें तेजें टेस्ट करूंक धाडलें, सांगलां बरें आहा. पूण आतां खंयच्याय टायमार दोतोर फोन करूंक शकता, ओन्ली फोनाचेर उलयतात, कांय मेडिसीन ना. पूण आहा प्रेयरान तो आहा बरो देवाचे कृपेन. पूण हांव सगल्यांक रिक्वेस्ट करता तेका प्रे करूंक. आयज दोतोर फोन करतलो, एक ते दोतोराचेर हें करून बरें उतर ताका आनी बरें कितें मेडिसीन ताका दिवंक आनी ताचो दोळो तो ओपन जावन तो कामाक वचों, हें म्हजें रिक्वेस्ट ब्रदर विन्संटाकूय. Please pray for him. Hello. Jesus. Sister, कितें जालां ताका? कितें जालां? कितें जालां ताका? उलयता तूं ना? उलय न्हू तूं, उलय न्हू, उलय. Hello. Brother Vincent, Brother Vincent, this is Brother Inacio. बरें. Hello. कितें जालां ताका? कितें जालां? उलय, उलय. म्हजो एक दोळो बंद जालो सडनली, स्ट्रोक. ओके. स्ट्रोक आयलो आनी सडनली 22nd of December बंद जालो. आतां तो ते दोतोर बी काय सगळें नॉर्मल आहा म्हणटाय ते, म्हणल्यार बरें बरें भाव हांव म्हज्या. medication हांव नको, आतां ह्या वेळार आमी मातशी मागणी कोत्ता, because ह्या वेळार आमी फकत गोवायकी दिता, पूण आमच्यान तुजे पासून मागणी करूंक जाता after the class. I think it is better, कित्याक हाका वेळ लागतलो, तुका सजमणी जाय उतराची. तूं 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 देवाचें उतर आयकत हाय? हय. आयकोता ब्रदर. काल सान ताका हांवें धाडल्या ब्रदर जॉन्सनाचें, डॉक्टर प्रियाचें, आयक ना. म्हणून ना. सांगलां ना ना. ताका. ना ना, काल सान धाडलां, पूण हाचे पयलीं तो आयकतालो? हय हय. आयकोता हा ब्रदर. आतां कितले दिसतान आयकता देवाचें उतर? ना, हांव सदांच आहा हितून, देवाचें उतर आयकता. बरें, जेजू तुका बरो कोत्तलो. हय हय. कोत्तलो म्यू देखून. म्हाका दिसता, हांव म्हाका दिसता आमी मातसो थोड्या वखदान उलोवया तुजे कडेन आनी मागणी करुया. शुअर, तुजे पासत हांव मागणी कोत्ता. Praise God. Okay. Thank you, brother. Praise God. Sure sure. Praise God. आयज आयज दीस काबार जावचे पयलीं हांव तुजे पासत मागणी कोत्ता, ओके? ओके. ओके. Praise. Praise God. Okay. कोणा टेस्टिमनी दिवपा आहा? Praise Jesus. म्हजी धाकटीशी आसा, ओलिविया. हय, सांग. Praise God. Praise God. तूं येदे व्हडलें आनी धाकली testimony. Olivia, praise Jesus. अशें न्हू सारकें ना. प्रेज गॉड. ते हांव तेर पासून दिता मुगे टेस्टिमनी. काल हांव भितर आहलें आनी ब्रदर विनागे एक वराची अशी मिटींग काबार जाल्ली आनी हांव भितर आहलें. मुगे ओनर येयलो न्हू आनी ती थिंग बायलां अशें करून थोडोसो पेपर लासले तेन आनी म्हाका न्हू अशें करून पेपर लास्ट नाका म्हूण, बट म्हाका होली स्पिरिटान न्हू हें केलें अशें करून, तूं कांय उलय नाका, तूं कूल राव म्हूण. आनी हांव तो एफिशन 23:20 तो म्हणूंक लागलें, so much more than we can ever ask or even think of म्हूण अशें करून म्हणून. आनी मागीर टांगसान गेलां हांव प्रे करूं आनी म्हाका इतले शांती येयली की हांव देखून आनी कांय उलोवंकू ना. बरें दिसलें म्हाका आनी ऑदर मायजू हांव टांगसान गेलें. प्रेज गॉड. ना जाल्यार म्हाका ते कांय नाक म्हण थिंगा वचो, बट होली स्पिरिटान म्हाका अशें करून रिमायंड अशें केलें की तुज भितर आहा तो आपूण होली स्पिरिट आनी काम डावन म्हण. अशें. Thank you Jesus. Praise God. जेजू आर्गां. Praise Jesus. Praise God. Praise praise God. God. Praise God. जेजू आर्गां, तुवें वाकार दी जेजू. आर्गां तुका जेजू. प्रेज आर्गां. गॉड. हय, प्रेज गॉड. आनी कोण हा टेस्टिमनी दिवपाक, जेजू मोहिमा दिवपाक? हांव अजली. सांग सांग सिस्टर. मुगे ते Praise property हांव किचन घाततालें न्हू. म्युटेशन करूं. सो हांव गेलें थिंगा, हांवें म्हळें चोय हांवें म्युटेशना फी भरलो आहा, मागीर म्युटेशन जालां. तो म्हणपा लागलो तुगे अजून फी केल्लें ना, 5,000 दी, हांव पण आतां कोता. हांवें सांगलें कित्याक गो बिश्टे पयशे, बिश्टे तुमकां पयशे कित्याक खावोवपाचे, हांवें ऑलरेडी पे केलो आहा न्हू. सो हांवें म्हणलें हांव दिवपा ना पयशे, आनी हांव घरा येयलें. म्हाका म्हणपा लागलो जॉयंट सेक्रेटरी आपणा न्हू ही ते मामलादार आहाय ते आंटून आहा ते ही. हांवें म्हणलें बिश्टे कित्याक पयशे दिवपाचे, हांवें ऑलरेडी पे केलो आहा न्हू. आनी हांव येयलें घरा. हांवें म्हणलें The Spirit of Lord is upon the authorities of the mutation and everything will be all right. So I went the next day in the morning. हांवें मेन म्युटेशन जालें, हांव काल येयलोलें, अमको नंबर रजिस्ट्रेशन नंबर बी सांगिलो. मागीर तो म्हणपा मामलादारा बरी वच, जॉयंट मामलादार. बरें थिंग गेलें, थिंग गेल्यार तो म्हाका सांगता तेका आपोवन हाडलो तेणें पिवना, आनी तेणें मागीर तें फीड करून दिलें आनी एक 4-5 दिसांनी यो म्हणपा लागलो. हांवें म्हणलें ओके फायन बरें. मागीर हांव 4-5 दिसान परतून गेलें. हांवें म्हणलें मुगे जालें तरी आसतना तेणें फीड करूं ना तेदूस. मागीर हांव तेदूस गेलें, तेदूस तेणें तेका आस्ते परतून आपोवन हाड मुगे सगळें करून दिलें. हांवें म्हणलें praise God, thank you Jesus. 1 रुपयो ड्रायव्ह दिनासतना मुगे काम जालें. प्रेज गॉड, जेजू कारभार. आनी ब्रदर विन्सन तेदूस तें ऑपरेशन केलो, स्पिरिच्युअल ऑपरेशन, तें सक्सेसफूल जालें. सिस्ट डिसअपियर जालो. Hallelujah, thank you Jesus, thank you Jesus, praise the Lord. Cyst disappear जालो? कित सांगाल गो बेस्टे, सांगू सांग. सिस्ट डिसअपियर जालो? सिस्ट ना म्हण सांगिल्लें स्कॅनिंग हांव गेलो. Praise God, praise God, hallelujah. आनी मागीर तो डॉक्टरा रिपोर्ट ऑन दाखयलो, तो डॉक्टर म्हणपा तुगे सिस्ट केलो. हांवें सांगलें thank you Jesus म्हळें दोतोरा उजीर. आनी दोतोर म्हणपा लागलो तुगे ते ब्लायंडींग आहा ते मातशें वाडोवंक जाय. हांवें म्हणलें तें ऑटोमॅटिकली वाडटलें, तें देवा देव करतलो. तें वाडोवलें. हांवें म्हणलें ऑलरेडी जालें, तूं दुसरे पाट वाडटना म्हणल्यार तुका मेळटलें. व्हडले दोतोरान प्रॉब्लम सॉल्व केलें. हय. आनी एक आलो मुगेली, मुगे ते दिसा मादर इन लॉ घेवन गेल्लें हॉस्पिटलान, आनी म्हाका येता आसून ट्रान्सपोर्ट ना जालो. हांवें म्हणलें Jesus you provide me the way, the way which I will be going, you will be taking me to through that way, so provide me a transport. आनी हांव सोकोल गेलें बिश्टें रस्त्यार, रस्त्यार थिंग हॉस्पिसियोको एक एक पाट आसताय रिक्षा, ओल्ड हॉस्पिसियो आहलो थिंगा, सो थिंग आसना. मागीर ताटको म्हाका मुगे मामा उगडास येयलो, मामा हांवें कॉल केलो, मामा म्हणे तूं हुंय आहा? हांव मडगांव आहा म्हणपा लागली. हांवें म्हणलें तूं मडगांव कितें कोता, तूं घराको आसपा न्हू? आपूण आहा म्हणपा लागलो. हांवें म्हाका एक रिक्षा धाड गे म्हणे, मातशें थिंगा शाबिना कडेन ती थिंगा आहलोली, एंड ती थिंग आसपा न्हू एक्चुली, ती घरा आसपाची. ती एक कितें प्रॉब्लम जालें आनी ती मडगांव बाय बसीन ट्रेवल जाल मिसता. आनी एक होली स्पिरीट असो एक आंज बोडवो म्हाका पावलो मारगांव, आनी तेन म्हाका रिक्षा धाडलो. सो हांवें म्हणलें praise God, thank you Jesus. चोय म्हाका कोण आदार नासतना म्हाका एक आदार असो ती म्हाका पाठयलो. Praise God, thank you Jesus. दाखली टेस्टिमनी बट जायते नो दाखली न्ही बाई, दाखली न्ही. वाव, डेली आमगे जिवितां जाता सामकें तुलें देवा आर्गां दिवपाची. Yes. जेजू कारगा, प्रेज गॉड, प्रेज गॉड. म्हाकाय बेस्तें असलें कितें जालें हे दिसांनी, संडे सान कळ्ळें. आनी हें आमगे आतां जायत सेशन जाता न्ही, ते सेशना लागून तें हें तें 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 कितें तरी जालें. आनी मागीर हो दुस्मान म्हाका कितें सांगता, तुका आनी कित्याक जाय, तूं भायर सर, तुका नाका हें सगळें, तुका जायना हें, चड जालां सगळें. सो हे चिंतन घेवन हांव कितें म्हणटा, आनी हांव एक एक हांव कितें म्हणटा आतां, आसूं. हांवें म्हणलें होली स्पिरीट हें सगळें तुगे प्रॉब्लम, मुगे कांय न्ही, everything is your problem and I am just going to shut my mouth. आनी होरे आं, I was at peace, I didn't bother. पूण आयज म्हाका दिसता from Sunday to today my whole problem is solved. पूण तो सारको येतालो, त्या मनशा उलय, त्या मनशाको उलय, तोंड उगड आनी त्या मनशा सांग. आनी हांव सुसेगाद रावला, तो कोणा सांगत म्हूण कोण जाणो, कित्याक हांव जाण आसलो तें देवागे उतर न्ही म्हूण, तो देवागे आवाज न्ही म्हूण. कळ्ळें? आतां समज आतां अजलिना न्हू कितें कितें जालें न्ही आमचे मदें, मागीर म्हाका आतां हांव उलयता ते भाशेन आहा न्ही अजलिना कडेन, आतां हांव कितें अजलिनाक उडयल समज, तो मनशा दुस्माना कितें जाय आमचे मदें उज उज कित करपा तें कितकीत करपाक, कळ्ळें? सो ते भाशेन आसा ती खबर. हांवें म्हणलें चल एक पाटीन चल्लें आनी मागीर म्हणलें हांव आनी कांयच उलोवपा ना, पवित्र आत्म्या तुगे प्रॉब्लम तूं सॉल्व कर. आनी आयज म्हगे सगळें प्रॉब्लम सॉल्व, पिसफूल, सगळें म्हाका जाय ते भाशेन जालें. सो तो मनीस आपूण म्हजे वगले येयलो आनी आपणें सॉल्व केलें प्रॉब्लम. कित्याक खरें मुगे कांय न्ही तें सगळें देवागे उतरा problem. So it was all sorted. येता आमकां चाडोवपाक, आमकां कितें बेजार करपाक, ए तुका न्ही नाका तें, तुका आनी कित्याक पडलां, कितू तें करता तूं, भायर सर, हे भाशेन म्हणपाक जाणो. सो येस, प्रेज गॉड, मुगे सगळें जालें जाय ते भाशेन. आनी हांवें म्हणलें आर्कान जेजूक सगळें तुगे काम तूंच करता, आम कांय करनाय. Praise God. Praise God. Thank you, Jesus. Thank you Jesus. Jesu, Jesu आर्का. Praise Jesu God. आर्का. Praise God. Thank you, Jesus. Thank you Jesus. आनी कोण हा, कोण तरी आसपा जाय. आयज आम 10 जाणां आहाय, खंय गेली काय सगळीं? Praise Jesus. चल कमेंट्स करूया बाय. हय, सिस्टर सेनोरा. हय, प्रेज गॉड. आहा न्हू, हें रिकॅप कर जाल्यार कोन दी टायम आहा. ओके ओके, चल रिकॅप कर बाय अजले. ओके सिस्टर. आर्गान दिनवास जेजू तुका. गेल्ल्या बुधवारा आमच्या भावान आमकां नातालाची परबी सुमयार आमी आमची फामिली बरोबर कशी एक जाता तें आमकां स्पश्टपणी सांगलें. दर एक फामिलीचो मनीस कशे भाशेन एक एक दीस लागीं पावता पावता म्हणल्यार एक जाता. एक एक आमचो फामिलीचो सांदो एकठांय येवन आमचें घर भरता. तेच भाशेन आमचो एकल्याचो एक एक दीस सरण वेता तितलेंच आमी आमच्या सुर्गीच्या बापाशी लागीं लागीं वेता. जेन्ना आमी ह्या संवसारांत आसतना आमी आमचो एक एकल्याचो वावर करता आनी त्या वावराचो आमकां हुस्को आसता. पूण आमी आमच्या बापाच्या घरा वेतेले तेन्ना आमकां कसल्याय कामाचो हुस्को आसचो ना. जेन्ना आमी घरा वचपाची आसता आमी आत्मीक तयारी करपाची चड गरज. जॉन चॅप्टर 17 वर्स 13 ह्या वळीची समजणी आमच्या भावान आमकां अशी दिली. जेजूक आपल्या बापाशी आपल्या घरा वचपाक ताका मरणाची गरज आसली. आमची 3 मरणां जातात, 3 डेथ्स. पयलें मरण जेन्ना आमी बावतिज्म घेवन नवी रचना जाता, आमच्या बावतिज्मा वरवीं आमी आदल्या पातकाक मरता, आदामाचें पातक, आनी आमचो नवो जल्म जाता. आमच्यो मेलोलो आत्मो बावतिज्मान जेजू सारको जाता. आमी कुडीन मरना पूण आत्म्यान मरता. आमचें दुसरें मरण जाता तेन्ना आमच्या भितर जेजू आसता पूण ताका आमी वळखना न्हय म्हूण सामकी अणभवना. आमी आपणाकूच समर्पण करची गरज आनी जो जेजूचो मोग आमी घेतला तो दुसऱ्यांक वांटूंक गरज. जेन्ना आमी आमकांचूच समर्पिता देवाची कशी करपाक तेन्ना आमी देवाचो मोग करता. खुरीस आमच्या धर्माची निशाणी आनी खुर्साचे उबें लाकूड जावन आसा आमचो संबंद देवाशी, आनी आडवें लाकूड खुणायता आमचो मोग आमच्या पेल्याशी. दुसरें मरण देवाचो मोग करून आनी तोच मोग बाबा भयणीक दिवंक दिसा दिसपोटी आमचो सॅक्रिफायस देवा ताई. आमचें तिसरें मरण आमी संवसारी मरण मरता तेन्ना आमचो आत्मो आमचे देवा लागीं वेता. जेन्ना आमी आमची पयलीं 2 मरणां मरता तेन्ना आमकां देव खुशालकायेन वेंगयतलो आनी देंवचाराच्यान कांयच करूंक जावचें ना. देवा कारदान. Praise God. Thank you Jesus. Jesus. जेजू कारगांव. जेजू कारगांव, जेजू कारगांव. ब्युटिफुल ओसलिन. जेजू कारगांव. बरे सोंपे ल्हानवी उतरांनी बरी केली. Thank you Jesus. Thank you, Jesus. Oslin. Okay, Sonora. Praise Jesus. Praise Jesus. Jesus. बापाच्या, पुताच्या आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवी, आमेन. जेजू, हें जें हांव उतर उलयतलें तें म्हजें न्हय, पूण पवित्र आत्म्या उद्देशी तूं म्हाका मजत करता आनी जें म्हज्या तोंडांतल्यान उतरां भायर येतात ती तुवें म्हाका दिल्या म्हणून हांव समजतां जेजू आनी भावार्थ दवरता. आमी सगळीं जाणां न्हू, देवान संवसार रचलो तेन्ना काळोख आसलो म्हणून. देवान संवसार रचिचे न्ही पयलीं तेणें चोयलो की संवसाराचेर काळोख आसा. सो तेणें देवान, देवागे आत्मो संवसाराचेर भोंवतालो, म्हणल्यार वसतालो. पूण देवान कितें उलयलें? आपणाक जाय तें उलयलें न्हू, आपणाक कितें जाय तें उतर. सो काळोख आहा म्हणून तेणें काळोख उलोवंक ना, उजवाड जाय म्हणून उजवाड उलयलो. तेन्ना उजवाड जालो. तेचे भाशेन देवान सगळे जनवरां, मागीर झाडां, उदक आनी सगळें आमकां जाय तितलें देवान ते दिसांनी उतर उलोवन केलें. आनी मनशां रचले तेदोणो मनशाकूय मातयेंतलो रचलो, पूण मनशाक स्वास दिता आसतना ताणें आपणागेले आपणांगलो स्वास मनशाच्या नाका फोट्यान घालो आनी मनशाक जीव येयलो. देवान आतां मनशा स्वास घायला ते भाशेन जनवरां घालूं ना वो सुकण्यांक घालूं ना, कित्याक देवान तांकां आपणा भाशेन रचूं न्हय. ओके, देवान फकत मनशाकू आपल्या सारको रचलोलो आनी जेन्ना तेणें स्वास घायलो तो आपणे गेलो मोग तांच्या काळजांक आयलो आनी एसो मनीस मोगा खातीर जियेवपा लागून ताका संवसारान घायलो. पूण पूण कितें केलें, देवान आज्ञा दिलोली की एक बागेंतले जी झाडां आहाय तितलें एकू फळ खायनाका म्हणून आदामा सांगलोलें. पूण एबीन कितें केलें, सोरपा बोल्ली, सोरपान तेका फोट दिली. ओके, सोरपान एक फोट दिली ताका की तुमकां पयलीं तेणेन क्वेशन विचारलें की तुमकां सांगलां की तुका सांगलां की खायनाक म्हणून सगळ्या झाडांचें म्हणून. सो तेणें म्हणलें ना, एकूच झाडाचें. आनी तेणें सांगलें ना, तूं देवान सांगलां की खायलें जाल्यार मोत्तली म्हणून. पूण ती तो सांगता ना, तूं मरपाना, तूं देवा भाशेन जातली, तुजे दोड उगडटले आनी तुका वायट आनी बरें तें दिसता मू. सो सोरपान कितें केलें, एक सोत सांगलें जाल्यार 3 फोट सांगली. ओके, सो सोत म्हणल्यार कितें, तें बरें आनी वायटा गिन्यान येयलें. पूण 3 फोटो कितें, तेजे फर्स्ट मोटी तेय मेली, ओतम्यान मेली, जीव मिन्स कुडीन मरोना पूण ओतम्यान मेली. दुसरे तेगे दोड उगडले पूण संवसारी दोडे. आनी तिसरे मोटी ती देवा भाशेन जावं आसली ऑलरेडी, पूण ती देवा बोरेसून पयस गेली. सो जेन्ना हे तेणी देवसारा गेली फोटी आयकिली तेन्ना भयणानो सोरपा भाशेन वायट विचार दिवपा मनीस आमचे जिवितांत कितले येयलात आसतले न्हू. हय, आमकां दिसता तो म्हजो चड मोग करता, जो मनीस म्हाका एडवायस दिता वो कितें सांगता तो म्हजो चड मोग करता. पूण मोगा मोगा देखावाचेर ताजे ताजे कितलें आपस्वार्थीपण मनांत भरलो आसता. ते तुका आपल्या मनांत कितू घात आसा, कितू राग आसा ते ते दाखोवपानात, पूण अशें दाखयतले की तुज आपणाक चड हुस्को आसा. हांव सगळे मनीस हे भाशेन म्हणना, पूण थोडे आसता की ते लिपयतात आपणा मनाक कितें आसता तें आनी तुका दाखयता की आपूण सगलो बरो, आपूण सगलो कॅर करता एशें करून दाखयता. पूण ते मनशा तुवें पारखूं जावो, जो की उतर उलयता बाबा तें देवा उतराचें तो उलयता, जें कितें म्हाका तो सांगता, म्हाका फोट दिता, म्हाका भिरांत दिता, तें देवा उतराचें पातयेवन दिता वो संवसारी जाणवायेचें दिता. सो जाकोबा आवेसवर 3:16 सांगता, 1 James 3:16 सांगता, पूण तुमच्या काळजान निड्डुकायेची खोडसान वो स्वार्थी आशा आसा जाल्यार तुमची बोडाय सांगून सोत ते फोटींनी लिपय नाकात. असली जाणवाय स्वर्गांतावन येना, ती संवसारांतली मनशा सैंबाची. सो जी की जाणवाय दिता ती मनशा सैंबाची, भिरांत दिता, राग दिता, दुसऱ्या चाडयो सांगताय आनी तूं तुज्या मनार राग दवरून रावता, दुसऱ्या पाड घालपाक सोदता. असो तुका जायते मनीस येतले, पूण ते तुका दाखोवपा नाय की आपूण बाबा ते भाशेन म्हणून, पूण तूं मिन्स आम जायते फावटी तेंगे सांगण्या बोलताय आनी आम वायट तें बिलीव कोत्ताय, सोत मानताय. पूण जे ते टायमार आमी आमचें मन फकत देवा उतर कितें सांगता चोवपा जाय. 1 James 3:16, जाकोब आवयसो 3:16, ते कितें सांगता, असली जाणवाय जी can राग, निड्डोकाय, भिरांत, कोडसाण, आपस्वार्थीपण, हें आमकां देवा सोण येना. हें फकत आमकां संवसारी जाणवाय आनी तो सैतानाची करण्यो ते सगळे, सो तो आमकां दिता. देवा जाणवाय मोठी शांती, मोग. सो जे जी तुज्या मनाक शांती, मोग मेळटा तें देवासोन येता. सोरपान सांगलें, वे दोळे उगडटले, कसले संवसारी दोळे उगडटे ताका, आपूण विंगली आसात म्हूण तांकां लॉज दिसली. पयलीं तांकां खबर नासली, जेन्ना ती देवा भाशेन आसली तांकां खबर नासली की बाबा आपूण विंगळो आस म्हूण, कित्याक ती संवसारी स्पिरिटांतल्यान आसली देवा कडच्यान. पूण जेन्ना तें फळ खायलें तेन्ना तेका जाणवाय येयली आनी तांकां दिसलें आपूण आपूण विंगळी आसाय म्हणून ती लिपली भिरांतीन. सो भिरांत येयली. सो जेन्ना जो मनीस तुका कितें एडवायस दिता तो मनीस बाबा तुका भिरांत हाडटा, ते भिरांतीन तूं कितें करता, जे भाशेन एव आनी आदांव लिपलो देवा कडसून तेगे आवाज आयकोन, ते भाशेन आमच्याय काळजान केन्ना केन्ना दुसऱ्या मनशांगे उतरां आयकोन वो दोतोरागे रिपोर्ट आयकोन वो आनी कोण वो मेलो वो आनी कोणाक कितें जालें तें आयकोन आमची भिरांत येता. वो ना, तूं केन्ना सारकें जावपा ना, तुगे भुरगो बरो जावपा ना, तो सदां तेसोच उरतलो, तो सुदरोवपा ना, ही ही संवसारी उतरां. सो तेदो तुका कळपा बाबा मनीस देवा उतरां तुका सांगता वो फट सांगता. सो ही उतरां तुमी कॅन्सल करून देवागे उतर कितें सांगता तेजे नियाळ करपा जाय. तो ती आत्म्या आत्म्यान मेली आनी वायट आनी बऱ्या समजिकाय येयली एवे, पूण देवा सांगातांतली पयस गेली. जेन्ना आमी कितें आतां एवेन पातोक करून ती देवा सांगातांतली पयस गेली. पयलीं कितें आसली ती, पयलीं देवा बाराबोर आसताली, देवा बाराबोर भोंवताली, पूण जेन्ना तें पातोक आदारलें तें भिरांत येयली. सो ती देवा आत्म्यांतल्यान डिस्कनेक्ट जाली आनी तेंचे देवा सांगाता ती भोंवपाक शकलो नाय. सो पातोक कितें करता आमकां सदां देवा मोगासून पयस व्हरता, सारकें न्हू? हय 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 पयस जाताय आमी. देवान तांकां विंगडे आहाय म्हणून सोडूं नाय. देवाच्यान सोडूं जातालीं, अरे बाबा हेण बाबा आपूण सांगलोलें हेण मानू ना. सो आमी मनीस जाल्यार कितें आमकां तेचो राग येता न्हू, कोणाकू आमी बरो एडवायस दिताय देवा उतरांतल्यान आनी तो मनीस समज आयकोना आमी सांगताय तें, बाबा हें वाच, बाबा तूं वाच, तूं जेजू क्रिस्ताची कोड, तूं मोडत राव, तूं स्वता मान. तो मनीस आमी जायत फावट सांगताय, पूण ना तो मनीस सांगता ना आपणा पासत प्रे कर, आपूण म्हणलां प्रे कर, पूण आमी कितें करता एक एक फावट आमी बेजारताय आनी आमी सोडून दिताय आयकोना म्हणून. पूण देवान तांकां तेश केलो नाय, ती पातोक आदारलें पयस गेली, पूण ती विंगडे आहाय म्हूण लिपली म्हूण देवान एक गुन्यांव नासलोलें, पातोक नासलो मोनजाती जीव काडलो. आनी फर्स्ट टायम देवान मोनजाती मारली आनी तेजी रोगोत रोगोत ओतयलें, कित्याक तांचे तांगे पातोक लिपोवपाक. ओके, जेजू देवान तेगे पातोक मोनजाती फारीकपणान बलिदान केलें, की मोनजाती बलिदान केली आनी तांकां एडन गार्डनांतल्यान भायर घाली. कित्याक भायर घाली की ती जिवीत दित रुखा फळ खातली म्हूण. ओके, सो जिवीत दित रुखा फळ खायल्यार ती सदां काल उरतली, म्हणल्यार ती स्पिरिटांतल्यान परत देवाको एक जावपा न्हय, पूण ती सदां काल मनशां सैमांतल्यान जियेतली म्हणून तांकां पयस घायली. तरी पूण चोय जे देवान कितें केलें, मिन्स देवा तेंच इतलो मोग आसलेलो की तरी पूण देवान तांकां भायर घायली, कित्याक ती पातकां तूं जियेवपा नाका म्हणून तांकां तांकां पातकां पातकां तूं सुटका दिवपा जाय म्हणून भायर घायली. सारकें न्हू? हय, पातक सेपरेट करता न्हू सिस्टर देवा. हय, पातक तांकां सेपरेट करून ती ऑलरेडी लिपली झाडा फाटल्यान. सो देवा ती ऑलरेडी पयस केली आवाज आयकोन, आनी प्लस तांकां आतां पातकां सोडोवपा लागून तांकां भायर घायली की जेन्ना तांकां भायर घायली तेन्ना मागीर देवान सोरपाक शिराप दिलो की तुगेले मुस्टोक एक ओस्तोरी माडयतली. सो देवा जें कितें जावपा आसलें तें पयलें खबर आसलें, पूण देवान फकत मनशागेलो स्वभाव चोवपा, आपणाक कितू आपणा आयकता कितू मोग करता तें चोवपा तें झाड घायलोलें. पूण देवान ऑलरेडी सोरोप सोरोप फोटोची पयलें देवान रिडेम्पशन म्हणल्यार सोडवणी सेल्वेशन आमकां दवरलोलें जेजू थंय. सो तो सोरपा सांगता की तुगे मुस्टोक उस्तोर माडयतली आनी तूं तेगे पांयां चापतो म्हणून, सारकें न्हू? जेन्ना तांकां भायर घायले तेन्ना आदामान दोग जाण पूत जाले, ओके, केन आनी एबेल. पूण केन कितें करता, केन भेटोवणी दिवपा आसत न्हू, सो तेन्ना तो झाडां शेतकामती आसता तो, सो तो बरे तरेन दिना, थोडे पाड बी दिता आसतलो आनी लिपयता, आनी एबल सारकें दिता. सो देवा देवा केनागे भेटोवणी मानोना आनी एबलागे मानता. सो केना राग येता, सो राग एबेल केना राग येता आनी तो एबेला मारता, ओके, जिवोस मारता. पूण जेन्ना देव ताका विचारता तुवें कितें केलें, तुगे भावूय आहा काय म्हूण, तो देवा सांगता आपण आपण भावा तुवें आपणा भावा राखपा आपूण भावागेर राखणो काय म्हणून. सो तो एक्चुअली ते देवा खबर आहा तो ऑलरेडी मारलो म्हणून तेका, पूण देव मागीर सांगता ताका तुवें तुवें तेश कितें मिन्स तुवें तेश केलें म्हणून तुजें शिराप, तूं जी जमीन तूं लायतलो, जमनीचेर तूं फळ रोयतलो, कितें रोस रोयतलो, ती केन्ना तुगेली सुफळ जावपा ना. कित्याक बाबा, brother, I think brother wants to say something. ते नातोयर काड सिस्टर. वय वय, हांव हांव एक प्रश्न विचारूंक सोदता. बाय सिनोरा, सिनोरान एक बरो प्रश्न, बरो बरें कितें म्हणलां आमकां. जेन्ना आदावान पातक केलें तो जाणो ताका ताका कळ्ळें की तो विंगळो आहा म्हणून, वय की ना? जेन्ना आदावान पातक केलें ताका आतां कळ्ळें की तो विंगळो आहा म्हणून. आतां आमी जेन्ना पातक करता आमकां आमी विंगलो हांव विंगलो आहा ओ ना म्हाका तेंच कळटलें. कशें कळटलें? जेन्ना आदावान पातक केलें ताणें पातक करूंक ना तेन्ना ताजो संबंद देवाशी आसलो, वय की ना? आनी जेन्ना ताणें पातक केलें, जे देवान ताका सांगलें तें फळ खायनाका म्हणून, आनी तें फळ खालें, ताका आतां कळ्ळें की तो विंगलो आहा म्हणून, वय की ना? आतां आमी जेन्ना पातक करता तेन्ना आमकांय अशें दिसता की आमी विंगळे आहात म्हणून? ना ब्रदर, आमकां भिरांत येता न्हू, भिरांत येता, भिरांत येता, भिरांत दिसता. ब्रदर, आमकां खबर आसा, आमकां खबर आसा जेजून ऑलरेडी प्रायस पेड केलो म्हणून पुरसाचेर. जेजूक आर्गां, जेजूक आर्गां. Very good, very good. तो जेन्ना आतां आमी नव्या कराराची भुरगीं, आतां कोणें जेजूक आपलो सोमी देव मानूंक ना आनी ती पातक करतात, ती विंगणीच आहात. जेन्ना कोणें जेजूक पातक I mean जेजूक आपलो सोमी देव मानूंक ना आनी ती पातक करतात, तांकां तांकां कळोन येना की ती विंगणी आहात, रोप आहा, कांयच कळना. पूण ज्या दिसा ज्या दिसा आमी जेजूक आमचो सोमी देव मानला आनी त्या उपरांत आमी पातक केलां जाल्यार हांव विचारतां आतां कितें घडटा? आमी विंगळी आहा म्हणून आमकां कळटा? तुमी म्हजो प्रश्न समजल्यात तुमी? ना ब्रदर, can repeat कर. जेन्ना आमी जेजूक आमचो सोमी देव मानता, आतां आमी नवी रोचना जाता, आमी पातक करता, आतां कितें जाता? आतां आमी आमी विंगळी आहात म्हणून आमकां कळटा? वय वय ब्रदर, वय ब्रदर, वय. कोण वय म्हणटा, कोण ना? विंगडी पण ते पास्टांतली न्हू, पूण आमकांच आमकां ओळखून घेता. आमी चुकल्या जाल्यार आमी रोखडी बोगसणी मागता तेद्याच वखदार, जेजू म्हाका बोगोस, हे वेळार म्हाका गळ्ळें पातक, जेजू म्हाका बोगोस म्हणटा हांव. Wash me in your blood, wash me in your blood. Praise God. Already washed. कोण म्हाका कोण म्हाका जबाब दिवंक शकता? ब्रदर, जेन्ना पळय आतां आमी आतां आमी पवित्र आत्म्यांतल्यान जल्मली न्हू, तेन्ना आमकां देवाचो मोग खबर आसता. जेन्ना आमकां देवाचो मोग खबर आसता तेन्ना आमी ते पातक करूंक वचनाय. ते आमकां पयलीं समजणी आसता बाबा ती वाट पातकाची, सो ते आम त्या पातका बरें वचनाय, कित्याक आमी देवा मोगांतल्यान पयस वचनाका म्हणून. अशें घडटा की आमी आतां जेजू बरोबर नवी रोसना जाल्यार आमी केन्नाच पातक करची ना? कोताय ब्रदर, बट मनान मनान कोताय, आत्म्यान आमी एक हाय न्हू जेजू भाशेन न्हू. Praise God. Very good, very good. 5 mark, 5 mark. फुडें फुडें आनीक सांग बाय फातिमा, फुडें सांग. सारकें म्हणलें, सारकें म्हणलें, सांग सांग. Praise God, thank you Jesus. जेन्ना आमी नवी रोचना जाता तेन्ना आमचो संबंद देवाशी को जाता, मोगाचो, आत्म्यान आनी स्वतान, मनान न्हय. म्हणटच देव आमकां आपली आमच्या आत्म्यान पळयता, तो आमकां आपली आपुरबायेची भुरगीं म्हूण मानता आनी तो आत्मो आतां केन्नाच पातक करूंक पावना. वय आमच्यान आमच्या मनान आमच्या कुडीन पातक करूंक जाता. म्हणटच जेन्ना आमी पातक करता, आतां जो पवित्र आत्मो आमचे भितर आहा तो आमकां म्हणटा, अरे बाबा तें कित्याक करताय? जेजू तुजे पासत मेला मरे, तुजे पासत ताणें रोगत वारयलां, तूं देवाचो पूत, तूं देवाची धूव, तूं आतां तुज्या मनाची नडसणी कर. आनी जेन्ना हांव मनाची नडसणी करता, इंग्लिशीन म्हणटा ताका रिपेंटन्स. आतां हांव आतां सैतानाक म्हज्या जिवितांतलो खोट मारता आनी जें देवान म्हज्या आत्म्यान घालां तें परतून म्हाका फाव जाता. आनी आतां हांव पातक करीत जाल्यार पासून देव म्हाका केन्नाच सोडिना. पूण पोन्न्या करारार आतां आदावाच्या पातकांक लागून आमी सगळीं विगडी आसली, सगळीं पातक करिनासतना आमी जल्मांतान विंगडी आसली, आयल्या ह्या संवसारांत विंगडी. पूण ज्या दिसा आमी जेजूक आमचो सोमी देव मानला, आमी एक नवी रोचना जाल्या, आमचो आत्मो जेजू सारको जाला. Now we are God conscious, not sin conscious. Praise God. Jesu karka, Jesu karka, Jesu karka. Praise God. Thank you, Jesus. Wait, thank you, thank you, Bhai Sinora. Thank you. जेन्ना केनान आबेला मारलो आनी देवान सांगलें की तुका तुका तूं जी जमीन आसा तेजेर शिराप पडटलो, कित्याक तें कितें तूं रोयता तें जावपा ना. तेन्ना तो देवा सांगता आपणाक ती असलो शिराप कित्याक दिलो म्हणून. परतूय देवा तेंच क्वेश्चन करता, असलो सगळ्याहून चड शिराप आनी आपूण दुसरे गांवांत गेले जाल्यार आपणा लोक मारतलो. तेन्ना देवान तेका सांगलें ना, तुका मारपाना, आपणा आपूण तुजेर शिक्को मारतो. म्हण तो शिक्को चोयल्यार जे कोण तुका मारूं येता ते 7.5 पिळगी लागता म्हणून. चोय भाव भयणीनो, देव चोय पातक करिनूय तेंचो मोग कितें करतालो, अजून आमचो करता मोग. पूण आमकां दिसता, आमकां दिसता आम दुसऱ्या मोग केल्यार देव आमचो मोग करता, आम देवा सारके सामकारा प्रमाणीक जाताय. आम दुसऱ्या मोग केले जाल्यार, देवा मोग केले जाल्यार आम प्रमाणीक जाताय. आम देवा जो मोग मोग दुसऱ्या करता तो आमगे मोग न्हय, पूण तो देवाचो मोग. जायत फावट आमकां दिसता आमी दुसऱ्या मोगान भोंवल्यार देव म्हजो मोग करतलो. आमचे मनांत जायते फावटी परफॉर्मन्स मायंडसेट आसता. आमकां दिसता देव आमचे दुसऱ्या मोगा मोग पळोवन आनी आमी दुसऱ्यांक बरें केल्यार देव आमचें मागणें आयकता म्हूण आनी आमचे जिवितांत पेकोवणी शांती शांती मेळटा म्हूण. आमकां खबर आसा देव म्हणल्यार मोग, पूण आमी जायते फावटी ते विसरता मनांतली देव म्हणल्यार मोग म्हूण. आनी देवाक खुशाल करपाक आमचे जायते प्रयत्न करताय. आमी पयलीं करताली, आतां करना. जायते नोवेना वो आनी कितें, सो आमी परफॉर्मन्स व्हडली करताय, पूण आत्म्यांतल्यान जी मागणी करपा जाय ती आमी पयलीं करना आसली. पूण आतां आमी देव देवा आत्म्यांतल्यान जल्मल्यान, सो आमी याद करता. पूण 1 John 4:7 सांगता. सिस्टर गातोली 1 John 4:7. सिस्टर जायना, प्रेज गॉड. ओके, हांव वाचिता. ओके. Okay okay. मोगाचे आपुरबायाचे भुरग्यांनो, एकामेकाचो मोग करुया, कित्याक मोग म्हणल्यार देव. मोग म्हणल्यार देवाक कोडचो. आमी जी कोण मोग करतात, कित्याक मोग म्हणल्यार देवाक कोडचोच. आमी आनी जी कोण मोग करतात ती देवा तावन जल्मल्यान आनी देवाक वळखतात. आम आम आमी मोग दुसऱ्या ताय करता तो आमगे मोग न्हय, पूण देवा मोगींक सांगता, कित्याक मोग म्हणल्यार देवाक कळचोच आनी जी कोण मोग करतात ती देवाक करून जल्मल्यात. सो आमचे दुसऱ्या मोग करता आमगे मोग न्हू, आमकां कांय क्रेडीट ना, तें ते देवागे मोग. आनी जी कोण मोग करतात ती देवा तान जल्मल्यात. आम पयले पयले आमी आवय बापाय तान जल्मल्यात, पूण आमी आतां सोत सोत कळोन येयला आमकां की जेजू सोडवणदार. जेन्ना आमकां जेजू सोडवणदार म्हूण आमी मानून घेता आनी आमी सोत मानताय जेजू आमच्या पातकां पासत मेलो आनी तिसऱ्या दिसा पुनर्जिवन जालो, तेन्ना आमी ओतम्या सावन परतून एक जातात. जे जे जेन्ना मना मनांत जेन्ना आमी ओतम्यान मेलोली जी पातक करून देवागे श्वास आमचे भितरलो डिस्कनेक्ट जाल्लो, पूण जेन्ना आमी जेजूक आमगे सोडवणदार म्हूण मानून घेतलो तेन्ना तोच मोग परत आमच्या काळजा येता. कित्याक जेजून सांगलें, जेन्ना आपूण बापाशी वेता तेन्ना तुमकां आपूण पवित्र आत्मो धाडटलो आनी तो तुमकां सगळें शिकयतलो. तो जेन्ना जेजू बापाय बापाशी गेलो तेन्ना पवित्र आत्मो धाडलो. आनी रोमन्स 5:5 सांगता, रोमकारांक 5:5. सिस्टर, हांव वाचूं? ना, राव आतां. आमकां दिल्ल्या पवित्र आत्म्या उदेशी देवान आमच्या काळजांनी आपलो मोग ओतला, देखून बोरवासो आमकां फटयना. सो रोमन्स 5:5 सांगता, देवान आमच्या काळजा मोग ओतला. सो जशे भाशेन देवान आमकां रचना कोत्ता आसतना आपण आमगे नाका पोड्यान घालून श्वास दिलो, तेच भाशेन आतां आमच्या काळजा मोग ओतला. पूण तो केस ओतला जेन्ना जेजू मरोन बापाशी गेलो आनी पवित्र आत्मो धाडलो, तेन्ना जेन्ना आमी नवी नवी रचना जाताय स्पिरिटांतल्यान तेन्ना तो आमच्या काळजान मोग आसता. सारकें न्हू? हय, प्रेज गॉड. सारकें सारकें. हय, जेन्ना आमकां तो मोग येयलो तेन्ना जेन्ना आमी बाबा स्पिरिटांतल्यान बॉर्न अगेन जाताय तेन्ना आमी दुसऱ्याचो मोग करपाक शकतात. ना जाल्यार आमच्या आमचो आमच्यान मोग करपाक जायना दुसऱ्याचो. जरी तरी आमकां स्पिरिटांतल्यान आम बोल जावं नाय जाल्यार आमच्यान मोग करपाक जायना. कित्याक जेन्ना तेणें आदाम इवेन खिणान पातक केलें तेन्ना तेंकां बोगसोणें म्हूट तें नासलें. बोगसोणें फॉरगिवनसा तेंकां हें नासलें, मिन्स नॉलेज नासली. ओके, सो जे फॉरगिवनस केन्ना येयलें? जेन्ना जेजू मेलो तेन्ना फॉरगिवनस येयलें. ते खातीर आतां आमकां बोगसोणें आमच्यान मागपाक शकताय जेजू कडेन, आमकां बोगोस म्हणून. बोगसोण म्हळ्यार कितें? आमगे मना मनाचे नवसरणी जी आमी पातक कोत्ता तें परत आमी तें पातक करिना जावपाक आमी बोगसोणें मागता. पूण ते टायमार कितें जालें, जेजू मरोन आसलो, ते खातीर तेंचे भितर होली स्पिरीट नासलो बाबा तेंका सांगपाक तूं तें कोत्ता तें सारकें न्हय म्हूण. पूण आतां आमच्या काळजां भितर जेजू आसा, होली स्पिरीट आसा, तो सांगता बाबा तूं तें करूंक वयता. जायत फावट आमच्या काळजांतल्यान एक आवाज येता बाबा तें सारकें न्हय, तरी पूण आमी एक एक फावट मनांतू आयकताय. आयकताय न्हू? हय, प्रेज गॉड. सो आमी मनांतू आयकताय आनी आमी तें पातक करूं, पूण काळजांतल्यान आम पवित्र आत्मो उलयता तें कोन्नाकाय म्हणून, पूण आमी एक एक फावट कान दिनाय तेका, आमी तेंच कोत्तात. पूण आतां आमकां कितलें बरेंपण आसा होली स्पिरीट आसून, आमी बोगसोण्या बरेंपण आसा, तरी पूण आमकां तें अवघड लागता बाबा दुसऱ्यांक बोगसोणें दिवपाक. आमी फकत आमचें चिंत्ताय, आमचें चिंत्ताय, संवसाराचें चिंत्ताय, संवसाराच्या मनाचें आसता एक एक फावटी. आम कितें दुसऱ्यान बरें केलें आमी दुसऱ्या बरें करपा जाय, दुसऱ्यान आमी कितें दिलें आमी दुसऱ्या दिवपाचें. फकत आमी दिवपाचें, संवसारी संवसारी मोग म्हळ्यार दिवपाचें आनी घेवपाचें, पूण देवा कडसून मोग येता तो फकत दिवपाचो, घेवपाक कांय ना. सो तुका एक एक पाट बोगसोण दिवपा पासून दिसना आसतलें, पूण तो तुगे डिसिजन, बोगसोण म्हळ्यार तुवें डिसिजन घेवपा जाय. कित्याक बोगसोण दिना जाल्यार तूं सोयताना तुगे काळजांकूच दोत्ता सारकें न्हू, तें काळजां दोत्ता आनी मागीर दुयेंसां सगळें वाडटाय. रोमन्स 8:39 वाच, रोमन्स 8:39 सिस्टर, तुका वाचून जाता काय वाचूं? जाता सिस्टर. कोरेन्स, जेजू ख्रिस्ता आमच्या सुम्या उदेशी देवाचो मोग आमी अणभवूंक पावल्या. त्या मोगा कडसून जावं मरणाच्यान वो जिविताच्यान, देवदूताच्यान वो अंतराला वेल्यो शक्ती आनी पदव्यो आसा तांच्यान संवसारांत आतां घडटा आनी फुडाराक घडोवन येत तितल्याच्यान, पृथ्वे वयर वो पृथ्वे पोंदाक आसा त्या सोगटाच्यान आमकां तोडून काडूंक कशेंच भाशेन जावचें ना म्हूण म्हाका दुबावूच ना. Praise Jesus. So English in सांगता Romans 8, no one can separate us from the love of God. सारकें न्हू सिस्टर? रोमन्स 8:39. सो जरी तरी आमी इवन बोगसोणे मागोना जाल्यार पासून देवागे मोग आमचे सायन पयस वचना. देव आमचो सदां मोग करता, पूण आमी आमी देवा सावन पयस वयताय. देव आमचे सावन पयस वचना, पूण आमच्या मनां एक गिल्ट आसता, बाबा हांवें देव म्हजो मोग करपाना, पूण तें ना. देव म्हणल्यार सदां काय मोग. आतां मोजेसान पासून इजिप्तकारा मारलो, पूण देवान तेजो मोग केलो, तेका भायर घालो ना, तेजो मोग केलो. तूं कितेंय कर, तूं बायबल वाचूं वाचनाका, तूं मिसा वच वचनाका, ओ तूं झूम क्लासी सदां एक दिना, तूं मोग करपा सोडपाना. देव म्हणल्यार मोग. सो तो तूं सदां मोग करता, तूं वायट कर तूं बरो कर, पूण एकूच तूं हें करता की तूं देवा पातक करता तेन्ना देवा मोगासून पयस वयता, पूण देव तुका रावता की तूं बाबा केन्ना हें बोगसोण्या जेजू वरवीं आमकां बोगसो मेळ्ळा, तें बोगसोणें तूं दुसऱ्यान दिवन केदो परत तूं आपणा बरी एक जातलो ती वाट पळयत रावता. जेजस. आनी कोणाकू कितें शेअर करपा जाय म्हणजे जालें. वय, एक पाटी देवान आमकां आपली भुरगीं केली, ताणें आपलो मोग ओतयलो आमच्या आत्म्यान. आतां जी तूं स्क्रिप्चर घालाय तो रोमन्स 8:39, तें कितें सांगता आमकां की देव देव आमकां केन्नाच सोडचो ना, केन्नाच सोडचो ना. कित्याक तो आमकां इतलो इतलो आमचो मोग करता, पिशा भाशेन आमचो मोग करता, शी मॅन नासलेलो मोग करता. एक पाटी आमी जेजूक आमचो सोमी देव मानलो, ताका आमचो सोडून आलो, आमी एक नवी रचना जाली. देव आतां आपलो मोग आमच्या आत्म्यान ओतयता आनी तो आपलो पवित्र आत्मो आमकां दिता. रोमकारांक 5 20 वड 5 म्हणटच वो ही वड रोमकारांक 8 20 39 म्हणटा की देवान आमचो इतलो मोग केला की तो आमकां केन्नाच सोडचो ना. कित्याक जेन्ना आमी जेजूच्या रोगता वरवीं आमी एक नवी रचना जाल्यान, ताजें रोगत आमकां सामकें नितळ केलां, आतां देव आमकां केन्नाच सोडचो ना. आनी ताणें आपलो आपलो पवित्र आत्मो आमकां दिला आनी त्या पवित्र आत्म्या उदेशी आपलो मोग आमच्या आत्म्यान ओतयला. पूण जे भाशेन सिनियरान आमकां सांगलें, कितले पाटी पवित्र आत्मो आमकां सांगता, बाबा वच कोणाक बक्षी, वच तुजी गोवायकी दी, वच देवाचें उतर परगट कर, वच हें कर, वच तें कर. आमी कितें म्हणटा? ना, आमकां नाका, आमी करची ना. ज्या भाशेन देव आमचो मोग करता, आमी देवाचो मोग करूंक जाय. केन्ना? जें तो उतर आमकां आमच्या भितरल्यान तान सांगता. नव्या करारान देव आमकां भायल्यान तान उलयना, आतां नव्या करारान देव आमकां भितरल्यान तान उलयता. कित्याक ताणें आमकां पवित्र आत्मा आमकां भितर दिला. आतां आमची कूड पवित्र आत्म्याचें मंदीर जालां. तो आतां आमकां भितरल्यान तान सांगता आनी तो भितरल्यान तान सांगता तें आयकोपाक आमी आमचे कान उक्ते करून धरूंक जाय. कितले की संवसारांत कितले आवाज आहात, कितलो लोक उलयता, कितलो बोवाळ आहा, आनी हो आवाज आयकोपाक आमी आतां देवाच्या उतरान रिगून रावंक जाय. आनी जितली आमी देवाच्या उतरान रिगून रावता, पवित्र आत्मो आतां ते आमच्या मनान हाडटलो. आनी ज्या परिस्थितीन आमी आसा, ज्या वाटेर आमी आसा, ज्या त्रासान आमी आसा, तेन्ना पवित्र आत्मो आमकां भितरल्यान तें उतर दितलो. आनी तें उतर आमी बरे भाशेन कान दिवन आयकत जाल्यार आनी तें पाळीत जाल्यार आमकां सदांच एक जैतिवंत जिवीत जिवंक मेळटलें. आनी तो मोग जो ताणें ओतयला त्या मोगा वरवीं आतां आमी एक भावार्थीचें जिवीत, क्रिस्ती जिवीत, एक जैतिवंत जिवीत, एक एकदम कितें म्हणटा तें फर्स्ट क्लास जिवीत, फूल जिवीत, हें जिवीत आमी जियेतले. जेजू कारगां. जेजू कारगां. म्हणटच पवित्र आत्म्याच्या आदारान ते आमच्यान हें क्रिस्ती जिवीत जिवंक जाता. पवित्र आत्मो ना जाल्यार आमी एक नवी रचना ना जावंक ना जाल्यार आमी फकत कितें करतले? पवित्र आत्मो ना जाल्यार आमी एक नवी रचना जावंक ना जाल्यार, आमकां आजून सजमणी उतराची मेळोंक ना जाल्यार, वय मिसाक वेता, सतना मागणें करता, तेर्स करता, नवेना करता, सगळें करता, पूण पवित्र आत्मो ना जाल्यार आमी कितें करतले? फकत धर्म करतले. आनी धर्मा वरवीं आमचें तारण केन्नाच जावचें ना. फकत जेन्ना पवित्र आत्मो आहा आमचे भितर, आमच्यान संबंद धरूंक जाता देवाशी, देवाक आमचे बरोबर संबंद धरूंक जाता. कित्याक तो पवित्र आत्मो आमचे कडेन उलयतलो, आमी ताचे कडेन उलयतले. आतां आमचो संबंद आहा म्हणून तो आमकां सांगतलो, आमी ताका सांगतले. आनी आमचें जिवीत खरेपणी एक जैतिवंत, एक भावार्थीचें क्रिस्ती जिवीत आमी जिवंक पावतले. जेजू कारगांव. जेजू कारगांव. आनी कोणाकू कितें शेअर करपा जाय? टेस्टिमनी बी आहा? ब्रदर ब्रदर विन्संट तो ब्रदर आहलो न्हू स्कॉलेस्टिकान? वय वय वय. की हा ती आयज आतां आहा ती? Yes, yes, brother. आ sister, बरें. Yes, brother. हांव तुका विचारूंक सोदता, भाव हा लागीं तिचो? होय, ओपय हा ब्रदर हिंगा. बरें, नांव कितें ताजें? इनासियो पल्मेरो. बरें बरें. इनास बाबा, तूं थंय आहाय थंयसर आयकोताय सगळें? हय. बरें, हांव तुका आतां विचारूंक सोदता, जेजू तुका बरो करतलो? हय. म्हणजे तूं तुवें आजून पासून बरे भाशेन आयकोंक नाय. हांव तुका विचारता परतून, जेन्ना जेजू ह्या संवसारान येयलो, ह्या संवसारान जेन्ना जेजू मनीस जावन येयलो आनी तो खुर्सार गेलो, ताणें कितें केलें? खुर्सार ताणें कितें घेतलें केलें आमचे पासत? पातकां पासत मेलो. ताणें आमकां सगळ्यांक बक्षिली पातकांतली. सगळे पातकां बक्षिली. फकत पातक घेतलें बस, तितलेंच केलें आमचें? सगळे आमचे मनशा कुळाचें कितें आख्खे उतरूस आपल्याचेर घेतले तेणें. सगळें उतरूस घेतलें म्हणजे आमची आमची पिडा रोगूय घेतलो? हय, सगळें. हय. म्हणटच पिडा रोग घेतलो जाल्यार आतां तुका जो जे त्रास जाता तोय भोगलो तो? हय. म्हणजे तो भोगलो जाल्यार तुका आतां बरो करतलो? हय, कित्याक ताणें म्हाका बरो करपा लागून तो आपल्याचेर घेतलो न्हू तेणें. म्हणटच ताणें घेतलो जाल्यार तुका आतां बरो करतलो? बरो केला? बरो केला तेणें ऑलरेडी. कित्याक तेणें सगळें आपल्याचेर घेतलें ऑलरेडी पयलें. घेतलें ऑलरेडी, घेतलें, हय की ना? हय. म्हणटच आतां म्हाका सारकें, आतां सारकें म्हाका ताजे कडेन मागपाक म्हाका बरो कर. आतां आतां जेन्ना ताणें सगळें म्हजे पासत केलां, भोगलां सगळें, हय हय आतां हांवें मागणें केलें ताका, अरे बाबा जेजू म्हाका पेकोणी दी, हें मागणें सारकें? ना, हो आतां म्हाका हांव सायबा म्हाका जशें ते तेणें जेजून आपल्याचेर घेतलां सगळें म्हाका लागून ती तशें बरें. म्हाकाय. बरें बरें, हांव विचारता तुका, तुजी भयण तुजे बरोबर हा, हय की ना? हय. तूं हय. खंय हाय, युके हाय or Dubai हाय? कोण युके? युके हा. समजा तुजे भयणी एस्कॉलेस्तान जेवण बरें केलें आनी तुका भूक लागल्या हय आनी ते सगळे मेजाचेर दवरलां हय आनी तुका भूक लागल्या, तूं कितें म्हणटलोय? म्हाका भूक लागल्या, म्हाका भूक लागल्या. आनी सगळीं बसल्या आनी जेवतात खातात, तूं कितें म्हणटलोय? भूक लागल्या, भूक लागल्या. तूं कितें करतलोय? हांव म्हाकाय भूक लागल्या, हांव जेवंक वेतलो न्हू. तूं जेवंक म्हाकाय वेतलोय कित्याक जेवण तयार हा, वय की ना? हय हय. तें रांदलां म्हणून आनी मेजाचेर दवरलां म्हणून आतां लोक कितें करता, रांदता वो खाता? खाता. म्हणून जेजून तुका पेकोणी ऑलरेडी दिल्या, तूं दिल्या. आतां ताका म्हणटलोय म्हाका पेकोणी दी? ना, म्हाका पेकोणी दिल्या पासून हांव देवाक आर्गां दितलो. आ, आतां तूं देवाक आर्गां दितलोय कित्याक तुका पेकोणी दिल्या म्हणून. आनी जेन्ना तूं देवाक आर्गां दिताय ताका की म्हणटात भावार्थ. हय. जेन्ना तूं म्हणटाय जेजू म्हाका बरो करतलो, ताका म्हणटात म्हाजो विस्वास, बरवासो. जेजून तुका सांगलां तुज्या बरवासा वरवीं तुका पेकोणी मेवतली वा तुज्या भावार्था वरवीं पेकोणी मेवतली. भावार्थ. आनी जेन्ना तुवें आर्गान तुका जेजू म्हणलें ताका कितें म्हणटात? भावार्थ. भावार्थ. कित्याक तुका आतां सजमणी मेवली की जेजून तुजे पासत कितें केलां तें. हय. समजा समजा तुजे भयणी एस्कॉलास्तिकान तुका सांगलें, बाबा तुजें नांवूय विसरलो, इनासियो. इनासियो, इनासियो हांव तुका 100 पावंड दिता, तुजो अकाउंट नंबर दी म्हाका. आनी तुजे तुज्या अकाउंटान पयशे धाडले, तुज्या मोबायलाचेर अलर्ट येयलो 100 पावंड. 100 पावंड तुज्या अकाउंटान येयल्या पूण तुज्या हातान येवंक ना. तूं परतून तुजे भयणी कडेन वेतलो आनी ते 100 पावंड की आहा तूं दिता दिता म्हणटा, म्हजे काडून म्हज्या हातान ना, तुज्या हातान ना जाल्यार तुज्या अकाउंटान येयले, तुज्या हातान येवंक जाय जाल्यार तुवें कितें करूंक जाय? ते हांवें काडूंक जाय न्हू, विथड्रॉ करपाक जाय. विथड्रॉ करूंक जाय, काडूंक जाय. तेच भाशेन जेजून तुका पेकोणी दिल्या जाल्यार तुवें कितें करूंक जाय? हांवें देवाक आर्गां दिवंक जाय. तुवें विथड्रॉ करूंक जाय, तुज्या अकाउंटान पेकोणी दिल्या. जेन्ना तुवें जेजूचे भावार्थ दवरलोय, जेजू तुजो सोमी देव आनी सरवणदार मानलोय, तुज्या अकाउंटान ताका तुवें जेजून तुका पेकोणी दिल्या. तुज्या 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 अकाउंटान तुका सगळें जे जेजून काबार केलां खुर्सार तें तुज्या अकाउंटान भरलां. आयकताय बाबा तूं? हय. म्हणटच तुज्या अकाउंटान सगळें भरलां जाल्यार आनी तूं म्हणटाय म्हाका दी, म्हाका दी, बारीक बारीक ओकल दी, तो म्हणटा हो बारीक ओकल तुज्या अकाउंटानूय घाल्या. हय. आतां तें म्हाका हांवें मेळोवन घेवपाक जाय. येनास तूं काजारी? हय. बरें, आतां तूं ओकल तुजी अकाउंट तुज्या तुज्या अकाउंटांतली ओकल काडली बाबा, तुका ओकल मेवली ना, तूं परतून म्हणटली आनी ओकल जाय म्हणटले. म्हणटच तुका जें फावो जावंक जाय तें तुका ऑलरेडी दिलां, वय की ना? पेकोणी दिल्या? पेकोणी दिल्या? हय. बरें, आतां तुवें कितें करूंक जाय? आर्गां वाकाणणी आनी दिनवास दिवन ती पेकोणी तुवें फावो करूंक जाय. म्हणजे जे भाशेन पयशे तुज्या अकाउंटान घातले तुवें ते विथड्रॉ करूंक जाय, काडूंक जाय. तेच भाशेन जे तुज्या स्पिरिच्युअल अकाउंटान जेजून दिलां तें तुवें काडूंक जाय. आतां काडपाक तूं कोवा काडटलो तें? जेजूक आर्गान वाकाणणी आनी दिनवास दिवन, वय की ना? हय. देवाचें उतर म्हणटा ताज्या गायांनी तुका पेकोणी मेवली. पयली चीट पेद्रूची 2:24 म्हणटा ताज्या गायांनी आमकां पेकोणी मेवली. पयली चीट पेद्रूची. आतां आमची बाय फातिमा घालतली स्क्रिनाचेर, तूं वाच म्हाका मातसो प्लीज. हा, पयलो वाच तूं. पयली चीट पेद्रूची 2:24. ब्रदर ताका मातसो वाच जावचें ना पळोवया. ब्रदर इनास जावचें तूंच ना वाच पळोवया. ना ते म्हाका हें जायना न्हू विजिबल म्हाका दोळ्यान दिसती पडना न्हू. बरें, आज अजून दिसती पडना? दोन्ही दोळ्यांनी दिसती पडना? ना, एक दोळ्यान दिसती पडटा सो. बरें, तूं बारीक एक काम आहा कर, ब्रदर. एकलो एक दोळो बंद दवर आनी दुसऱ्या दोळ्यान वाच. बारीक आहा न्हू मातशें व्हड हें कर. बरें, मातशें व्हडलें करया, तुका लागून व्हडलें करया, नो प्रॉब्लम. हांगा सगळें कुर्साद जाता. ओके. ह्या क्लासीन ओके. सगळें जाता, व्हडलें जाता, धाकटें जाता. पळय आतां खंय वाच. ओके या. कुर्सार कुर्सार ताणें आमच्या पातकांचो भार आपले कुडीचेर उबारून घेतलो. ना ना ना, इनास इनास इनास, मातसो मातसो इतली आतां मातशी बैलगाडी भाशेन चल तूं, मातसो स्लो वाच. कुर्सार ओके. कुर्सार ताणें आमच्या पातकांचो भार आपले कुडीचेर उबारून घेतलो. उबारून घेतलो, घेतलो? घेतलो. घेतलो, जालें, काबार जालें, वय की हय ना? हय. बरें, फुडें वाच, फुडें वाच. पातकाक पाठ करून मानता ते भाशेन आमी जिवचे देवाक खातीर मानता देवाक मानता ते भाशेन आमी जिवचे खातीर ताणें अशें केलें. बरें. मागीर मागीर आपल्या गायांनी तुमी बरी ताच्या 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 गायांनी तुमी बरीं जाल्यांत. बरें, आतां तूं तूं आतां अशें अशें हो स्क्रिप्चर असो वाच की आमच्या पातकांचो म्हणा, मुज्या म्हण. म्हज्या. आतां हो हो स्क्रिप्चर आहा तो तूं पर्सनली कर. हो स्क्रिप्चर ओके. तुका बरयला इनास म्हणून, हय. तूं आतां तुजें हय. नांव घाल आनी हो स्क्रिप्चर वाच. कुर्सार ताणें म्हज्या इनासाच्या पातकांचो भार इनासाचेर नो प्रॉब्लम, आमच्या म्हणल्यार म्हजे, म्हज्या म्हणल्यार म्हज्या बरें जाता. म्हज्या वाच वाच वाच. पातकांचो कुर्सार ताणें म्हज्या पातकांचो भार आपले कुडीचेर उबारून घेतलो. पातकाक पाठ करून देवाक मानता ते भाशेन हांवें जिवचे खातीर ताणें अशें केलें. Very good. म्हज्या गायांनी ना रे बाबा, तुज्या गायांनी आनी हिचे. हय, ताच्या गायांनी हांव बरो जाला. Very good, very good. जेजू कारना आतां परतून मातसो वाच, मिस्टेक करिनासतना परतून वाच. ताच्या कुर्सार ताणें ना ना ना, म्हज्या नो चिटींग, नो चिटींग, एस्कॉलिस्तिका, नो चिटींग, ताकाच वाचूनी प्लीज. कुर्सार ताणें म्हज्या पातकांचो भार आपले कुडीचेर उबारून घेतलो. पातकाक पाठ करून देवाक मानता ते भाशेन हांव जिवचे खातीर ताणें अशें केलें. ताच्या गायांनी हांव बरो जालों. जेजू कारगांव. जेजू कारगांव. आतां तुज्या दोळ्यान त्रास आसा, एकल्या एका दोळ्यान त्रास आसा, उजव्या वा दाया? उजव्या. उजव्या, रायट, रायट सायड, वय की ना? रायट सायड, हय. बरें, आतां तूं त्या गायांनी ओ तें कितें म्हणटाय तें तुका कितें आतां ह्या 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 स्क्रिप्चरान म्हणटा, म्हणटा कुर्साक ताणें आमच्या पातकांचो आपल्या उकडीचेर उबारलो, उबारून घेतलो, तें बरें आहा. पातकाक पाठ करून देवान मानता ते भाशेन म्हजो म्हजे म्हज्या आमी म्हाका जिवचे खातीर ताणें अशें केलें. ताच्या गायांनी म्हजो उजवो दोळो बरो जालो. आनी तेजे उपरांत तूं फकत आर्गां वाकाणणी आनी दिनवास दीत राव. आतां परतून वाच. हे पाटी ताच्या गायांनी हांव बरो जालो म्हण नाका, ताच्या गायांनी म्हजो उजवो दोळो बरो जालो, बरो जालो. आनी तेजे उपरांत तूं फकत आर्गां वाकाणणी आनी दिनवास दी. परतून कॉमेस कर 24 वड. कुर्सार ताणें म्हज्या पातकांचो भार आपले कुडीचेर उबारून घेतलो. पातकाक पाठ करून देवाक मानता ते भाशेन हांवें जिवचे खातीर ताणें अशें केलें. Very good. ताच्या गायांनी म्हजो उजवो दोळो बरो जालो. आतां दोळे बंद दवर आनी आर्गां आनी वाखाणणी दीत राव 2-3 मिनटां. आर्गां तुका जेजू हांव बरो जालो म्हणीत राव, आर्गां दिनवास दीत राव. आर्गां तुका जेजू, आर्गां तुका जेजू. दोळे बंद दवर आनी तूं आतां तुजे दोळे बंद दवरून इनास, तुजे दोळे बंद दवरून तूं पळय, दोळे बंद दवरून पळय. तुज्यान तुजे दोळे बंद दवरून तुज्यान पडूंक जाता? मनाच्या दोळ्यांनी. आ, मनाच्या दोळ्यांनी. म्हणटच तूं आतां दोळे बंद दवर आनी तुज्या मनाच्या दोळ्यांनी तूं पळय, तुका कितें पळोवंक जाता तें पळय आनी आर्गां वाखाणणी व्हडल्या ताळ्यान दीत राव. आमी सगळीं ह्या क्लासीन तुजे बरोबर आर्गां वाखाणणी दिनवास दितात. Come on everybody. Thank you, Jesus. आर्गां तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू. आर्गां तुका जेजू, आर्गां तुका जेजू, आर्गां तुका Thank you, Jesus. Praise the Lord. नेरवां ताच्या दोळ्यांत आनी ताच्या भेज्याक पासून वेताली ती तुटली मोडलेली त्या वेळार जेजूच्या नांवान सारकी जाल्या, कोणी फाव जाल्या, बरे सारके जाल्या. जेजूच्या नांवान सगळे ताचे कुडीन जी दूख आसली ती पयस जाल्या. आनी ह्या वेळार जेजूच्या नांवान हे म्हज्या बाप बरो केलाय म्हणून तुजोच आर्गां वाखाण दिनवास दिता बापा, जेजूच्या नांवान. आमेन, आमेन आनी आमेन. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Praise the Lord. बा म्हज्या, Hallelujah. Jesus. आतां तुजे दोळे मातशे स्लो उकोड, स्लो उकोड आनी पळोवंक लाग. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. दुसरो दावो दोळो बंद कर आनी पळोवंक लाग आतां दुसऱ्या दोळ्यान. आर्गां दीत राव, आर्गां दीत राव. आर्गां तुका जेजू, आर्गां तुका जेजू, आर्गां तुका जेजू, Jesus. आर्गां तुका जेजू. मातशें हो उक्तो जाता जाल्यार पळय, उक्तो हें कर, ट्राय कर उक्तो करूं. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you. तुजी चोत्राय तुज्या दोळ्याचेर दवर नाका, फकत जेजूचेर दवर. आर्गां वाखाण दिनवास दीत राव. जेजू, आर्गां तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू, Thank you, Jesus. आर्गां तुका जेजू, आर्गां तुका जेजू, दिनवास. बाबा, तुजो दोळो उक्तो जाता हो की ना? आर्गां तुका जेजू. उक्तो जाता काय म्हणटा तो ना. विचारता. सांग. ना ब्रदर. ओके, हांव तुका एक विचारूंक सोदतां. ओके, आयक बरे भाशेन. या. तुज्या जिवितान कोणाक बोगसणें दिवपाचें आहा? तूं आतां गोंयांतान येयलाय, दुबायतान येयलाय, कितान येयलाय? हा, गोंयान येयला. बरें, तुजी मिसीस, तुजी भुरगीं, तुजी सासूमाय सासूबाय की आहा? गोंयान हा. गोंया. सासूमाय आनी सगळी म्हजी फॅमिली हिंगा आहा, म्हजी सगळी. बरी आहात सगळीं हांगा आहात? हय. कोणाक बोगसणें दिवंक जाय? बायलेक, भुरग्यांक, शेजाऱ्यांक, एजंटाक, कोणाक कोणाक बोगसणें दिवंक जाय? कोणें कोणें चिटींग केलां, कितें केलां तुका? सगळी. उलय उलय. हा, सगळ्यांक काय तेश करून म्हाका सगळें रिलेशन बरें आहा मुगेलें. कोणा कोणा बरोबर बोगसणें दिवपाचें कांयच ना? कोणें दुखोवंक ना तुका? आहा तें, बस तें मनान आहा राग मातशें थोड्यांचो. बरें. म्हजे sister in laws. बरें, मनान brother in राग आहा. समजा ती आतां फुड्यान तुजे येयली, तुज्यान बरे भाशेन तांचे बरोबर उलोवंक जाता हो तो राग हा भितर मातसो? हय, ना, म्हाका तेंचे जस्ट फिलींग, not राग म्हूण तेंचो ना, जस्ट फिलींग. म्हाका एक फील जालां तेंचें, सो तें फिलींग आहा म्हाका मातशें तेंचें. फिलींग राग हा. म्हूण ना, हांव हय फिलींग आहा म्हाका, राग म्हूण फिलींग हा. तसो हय. नेगेटीव फिलींग हा. हय, नेगेटीव फिलींग. हांव जी कित्याक जी म्हाका जी हांवें कांय तुका कांय दूख केलो ना जी तांकां. तुका हय. दूख दिल्या हय. तें हय. फिलींग हा अजुनूय. हय. आनी हें बोगसणें दिवपाची गरज आसा तुका, वय की ना? हय वय. बरें बरें, तूं आतां तुजे दोळे बंद दवर आनी म्हजे बरोबर म्हूण. हय. तूं बोगसणें दिवपाक तयार आहाय सगल्यांक? हांव सगल्याक हय बोगसणें, मनांतल्यान म्हाका तेंचें कांय येना, हांव बोगसणें दिवपाक तयार आहा तेंका. ओके, देवाचें उतर म्हणटा आतां आमच्या बाबा तुवें खूब फाटीं म्हणलां, वय की ना? हय. समजा तूं म्हणटा, दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी, कोमेस कर. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बस. बरें, पोत्तून म्हूण, पोत्तून म्हूण, जें म्हणलां तुवें पोत्तून म्हूण. आनी आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी ताच्या आनी फुडल्यान आमी मातसो स्लो वाट, स्लो म्हूण, स्लो म्हूण. आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता, तशीच आमची पातकां भोगोस. हाचो अर्थ कितें जें म्हणलां तुवें? हांव देवा लागीं, हांव तूं देवा लागीं म्हणटाय भोगता. देवाक, तूं हय. देवाक म्हणटाय म्हजी पातकां पातकां भोगोस, भोगोस, जे भाशेन हांवें दुसऱ्याची पातकां पातकां भोगशिल्यान भोगशिल्या तशें तूं म्हजी पातकां भोगोस. ताका पातकां भोगोस. कंडिशन हा. हय. देवाक तुजें तुजी पातकां भोगसुपाक तुवें दुसऱ्या दुसऱ्याची पातकां भोगसूंक जाय. तुवें दुसऱ्याची पातकां भोगसूंक नाय जाल्यार देवाक तुका भोगसणे दिवपाक जायना. हय. पूण तुका दुसऱ्यांक भोगसुपाक तुका जाय देवाचें भोगसणें पयलें मेळोवपाक, ताजो मोग आपणावपाक, ताजो मोग अणभवपाक. म्हणजे कितें, फकत पवित्र आत्म्या उदेशी तुज्यान देवाचो मोग आपणाक जाता, अणभव जाता. You can receive God's love only through the Holy Spirit. देवाचो मोग आनी देवाचें भोगसणें एकूच. जेन्ना तूं म्हणटाय कोणाचो मोग कोत्ताय, तूं ताका म्हणटाय हांव तुका भोगसणें दिता. जेन्ना तूं कोणाक म्हणटाय हांव भोगसणें दिता, तूं म्हणटाय ताका हांव तुका तुजो मोगूय कोत्ता. जे भाशेन तुजो आतां तूं आतां युके पावलाय, इंडिया पावलाय जाल्यार तुका तुका तूं हो पळयतलो आसलो चक्र, बील चक्र पळयतलो आसलें एका कॉयनाचेर. तिंचो तुजे कडेन पावंड स्टर्लिंग, तुजे कडेन सेंट आहा. एके वाटेन आतां राजाचो पिक्चर दाखयता, दुसरे वाटेन तुका कॉयन दाखयता. तूं एके वाटेन कॉयन आसत जाल्यार एके वाटेन फॉरगिवनस सायड, फॉरगिवनस, दुसरे सायडीक love. Love and forgiveness are the two sides of the same coin. आयकता येनास तूं? हय. म्हणटच तूं जेन्ना म्हणटाय दुसऱ्यांक हांव तुका बक्षिता, तूं ताका म्हणटाय हांव तुजो मोगूय कोत्ता. जेन्ना तूं कोणाक म्हणटाय हांव तुका तुजो मोग कोत्ता, हांव तांकां बक्षिता. जे ताणें म्हाका कितें केलां, वायट केलां, कितें दुखयलां, ताजेर हांव चोत्राय दवरिना. कित्याक देवान आपलो मोग म्हजे भितर ओतयला पवित्र आत्म्या उदेशी, आनी होच मोग जो हांवें आपणायला, अणभवला, तोच मोग म्हज्यान दुसऱ्यांक दिवंक जाता. तेच भाशेन म्हज्यान दुसऱ्यांक भोगसणें दिवंक जाता. सोजमलोय तूं? हय. आनी जेन्ना हांव दुसऱ्यांक बक्षिता, तेन्ना हांव दुसऱ्यांचो मोग कोत्ता. जे भाशेन देवान म्हजो मोग केला, आतां देव म्हाका बक्षिता. आनी जी आळकोळ आसा म्हाका पेकोणी मेळपाक, ती आळकोळ पयस जाता आनी म्हाका पेकोणी फावो जाता. आनी हांव भोगसणें दिना जाल्यार कितें जातलें? तेजे आडून उरतलें. भोगसणें दिना जाल्यार एक तर म्हाका देवाचें सगळें पेकोणी आनी सगळें बरेंपण मेळचें ना, पूण सोयतनाक म्हज्या जिवितान पदवी मेवतली, अधिकार मेवतलो म्हजें पाड घालपाक, म्हजें निसणटण करपाक आनी म्हजें सगळें म्हाका त्रासान उडोवपाक. म्हणटच आतां आमकां गरज ताका पयलो ताजो लायसन्स सामको रिवोक करून ताका सामको भायर उडोवपाक. एक पाटी ताका भायर उडयलो, आतां कोण तुजे बरोबर आहा, कोणाचो मोग तुजे बरोबर पावता? देवाचो मोग. जेन्ना देवाचो मोग तुजे भितर व्हांवता, देवाचो मोग आनी देवाची पेकोणी तुका आतां सारको बरो करता. कळ्ळें? आतां ही सजमणी जी तुका दिल्ली, तूं आतां देवाचें उतर आयकता, ही सजमणी तुका पयली आसली ओ ना? ही समजून आतां आतां मेळ्ळ्या म्हाका. जेजू कारका, जेजू कारका. म्हणून तूं आतां तुजे दोळे बंद दवर आनी हे म्हजे बरोबर मागणें कर. हांव तुका तुजे बरोबर मागणें करता, तूं म्हजे बरोबर म्हूण आतां. ओके. मोगाडा बापा, मोगाडा बापा, हांव तुका आर्गां वाखाणी आनी दिनवास दिता. हांव तुका आर्गां वाखाणी आनी दिनवास दिता. आयच्या दिसा पासत, आयच्या दिसा पासत तुवें म्हाका तुज्या उतराची सजमणी दिली. तुवें म्हाका तुज्या उतराची सजमणी दिली. आयज पर्यंत हांव सजमतलो, आयज पर्यंत हांव सजमतलो की जेन्ना हांव मागणें करतलो तूं म्हाका बरो करतलो. जेन्ना हांव मागणें करतलो तूं म्हाका बरो करतलो. पूण आयज म्हाका कळ्ळें, पूण आयज म्हाका कळ्ळें की तुवें म्हाका बरो केलाय म्हणून. तुवें की म्हाका तुवें बरो केलाय म्हणून. सगली म्हजी पिडा, सगलो म्हजो पिडा रोग तुजे कुडीन तुवें घेवन तूं म्हजे पासून खुर्सार मेलोय. सगलो म्हजो पिडा रोग तुवें म्हजो घेतलोय आनी तूं खुर्सार मेलोय. सगली म्हजी पातकां तुवें तुजे कुडीन घेवन तूं मेलोय. सगली तुजी म्हजी पातकां तुजे कुडीन घेवन तूं मेलोय. आनी तुवें म्हाका तुजें भोगसणें दिलाय. आनी तुवें म्हाका तुजें भोगसणें दिलाय. तुवें म्हाका पेकोणी दिल्याय. तुवें म्हाका पेकोणी दिले. तुजो पवित्र आत्मो दिलाय. तुजो पवित्र आत्मो दिलाय. आनी तुज्या पवित्र आत्म्या उदेशी, आनी तुज्या पवित्र आत्म्या उदेशी तुवें तुजो मोग म्हजे भितर ओतयलाय. तुवें तुजो मोग म्हजे भितर रिगयलाय. शी मेर नासलेलो मोग म्हजे भितर ओतयलाय. सीम मेर नासलो मोग म्हजे भितर ओतयलाय. वो मोग हो मोग ह्या वेळार ह्या वेळार म्हाका म्हज्या दुस्मनाक पासून बोगसणी दिवपाक तयार केला. म्हाका म्हज्या दुस्मनाक देखून बोगसुपाक तयार केला. हो मोग आनी हें बोगसणें जावन आसा एकूच. हे मोग आनी बोगसणें जावन आसा एकूच. ह्या वेळार ह्या वेळार जो आत्मो म्हाका बोगसूंक दिना जो आत्मो म्हाका बोगसूंक दिना त्या आत्म्याक हांव शिराप घालता. त्या आत्म्याक हांव शिराप घालता. हांव हुकूम घालता. हांव हुकूम घालता. आनी म्हज्या जिवितांतलो आनी म्हज्या जिवितांतलो म्हज्या फामिलींतलो म्हज्या फामिलींतलो म्हज्या सगल्या सोमनांतलो म्हज्या सगल्या सबंदांतलो म्हज्या जिवितांतलो म्हज्या जिवितांतलो भायर सर म्हणटा. भायर सर म्हणटा. जेजूच्या नांवान. जेजूच्या नांवान. जेन्ना थान जेन्ना थंय हांव म्हज्या मायच्या कुसव्यान जल्मलो हांव म्हज्या मायच्या कुसव्यान जल्मलो ते आयज पर्यंत ते आयज पर्यंत हांव सगल्यांक म्हज्या जिवितान बक्षिता. सगल्यांक म्हज्या जिवितान बक्षिता. म्हज्या पाय मायंक बक्षिता. म्हज्या पाय मायंक बक्षिता. म्हज्या भाव भयणांक बक्षिता. म्हज्या भाव भयणांक बक्षिता. म्हज्या बायलेक बक्षिता. म्हज्या बायलेक बक्षिता. म्हज्या भुरग्यांक बक्षिता. म्हज्या भुरग्यांक बक्षिता. म्हज्या सासूपायक आनी सासूमायक बक्षिता. म्हज्या सासूपायक आनी सासूमायक बक्षिता. मागीर आनी कोण हा? कोण म्हणटालो तूं आतां? In-laws, brother-in-law, sister-in-laws. Sister-in-law, brother-in-law, in-laws, out-law, सगल्यांक बक्षिता. सगल्यांक बक्षिता. म्हज्या म्हज्या शेजाऱ्यांक बक्षिता. म्हज्या शेजाऱ्यांक बक्षिता. म्हज्या सोयऱ्यांक बक्षिता. म्हज्या सोयऱ्यांक बक्षिता. म्हज्या म्हज्या सोयऱ्यांक आनी म्हज्या बायलेच्या सोयऱ्यांक पासून बक्षिता. म्हज्या सोयऱ्यांक आनी म्हज्या बायलेच्या सोयऱ्यांक बक्षिता. म्हज्या दुस्मानांक पासून बक्षिता. म्हज्या दुस्मानाक बक्षिता. म्हज्या इश्टा मित्रांक बक्षिता. कोणाक? इश्टा मित्रांक. इश्टा मित्रांक बक्षिता. आनी तुजें उतर म्हणटा. आनी तुजें उतर म्हणटा. जेन्ना हांव बक्षिता तुज्या जेन्ना हांव बक्षिता तूं म्हाका बक्षिताय. तूं म्हाका बक्षिताय. तुजें बोगसणें म्हाका फावो जालां. म्हाका फावो जालां. आनी ह्या वेळार ह्या वेळार म्हजी मिलाग्र म्हजी मिलाग्र म्हजी पेकोणी म्हजी पेकोणी तुजें सगलें बरेंपण तुजें सगलें बरेंपण म्हज्या जिवितान म्हाका मेळ्ळां म्हणून म्हज्या जिवितान म्हाका मेळ्ळां म्हणून हांव तुका आर्गां वाखाणी आनी दिनवास दितां. हांव तुका आर्गां वाखाणी दिनवास दितां. ओडल्या ताल्यान आर्गां वाखाणी दिनवास दीत राव. चल ओडल्या ओडल्या आर्गां तुका जेजू. आर्गां तुका जेजू. दिनवास तुका जेजू. महिमा तुका जेजू. हालेलुया. हालेलुया. जेजून ह्या वेळार संवसारान येवन ताणें कान उक्ते केले. कान उक्ते केले. गुड्ड्यांक दोळे दिले. दोड्यांक चोरपाक दिले. मेलेल्यांक पुनर्जीवन केलो. त्याच उतरा वरवीं ह्या म्हज्या बाळाचे दोळो उजवो दोळो जेजूच्या नांवान ह्या वेळार त्या दोळ्या कडेन हांव उलयतां. उजव्या दोळ्या कडेन उलयतां. ह्या वेळार जेजूच्या नांवान उगड म्हणटा. Open in the name of Jesus. Open in the name of Jesus. Our Father in the name of Jesus. Open in the name of Jesus. जे ताच्या त्या बाळाचे कुडींत कसलेच आळकोर आसले, कसलेच त्रास आसले, कसलीच पिडा आसली, कसलेच आळकोर आसले, जेजूच्या नांवान ह्या वेळार ताका बेगून Hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Inas, तुझो हात, तुझो उजवो हात तुझ्या दोळ्याचे दर, उजव्या उजवो हात तुझ्या उजव्या दोळ्याचे दर आणि म्हूण म्हजे बरोबर मागणे. मोगाळा बापा, मोगाळा बापा, जेजूच्या नांवान, जेजूच्या नांवान हांव म्हजो हात, हांव म्हजो हात ह्या म्हज्या उजव्या दोळ्याचेर दवरता, म्हज्या उजव्या दोळ्याचेर दवरता. जी पिडा, जी पिडा, जो त्रास, जे त्रास म्हज्या दोळ्याक आसा, म्हज्या दोळ्याक आसात, तुझ्या नांवान हांव पयस करता, तुझ्या नांवान हांव पयस करता. ह्या दोळ्या कडेन हांव उलयतां, ह्या दोळ्या कडेन हांव उलयतां आनी हांव म्हणटा, उकोड जेजूच्या नांवान, उकोड जेजूच्या नांवान. जे त्रास जाल्ले ह्या पिडेचे त्रास केल्ले, ह्या पिडेचे म्हाका त्रास केल्ले, ह्या म्हज्या दोळ्याक, ह्या म्हज्या दोळ्याक जेजूच्या नांवान ह्या वेळार, जेजूच्या नांवान ह्या वेळार ह्या दोळ्याक पेकोणी फाव जाल्या, दोळ्याक पेकोणी फाव जाल्या. नेरवांक, नेरवांक, चांद्यांक, चांद्यांक, tissues, tissues, every part of the eye, every part of the eye, cornea, cornea, pupil, pupil, retina, retina, optic nerve, optic nerve, all the nerves, all the nerves be loosed and relaxed and released. Loose and loose, loose and relaxed and release by the power of the Holy Spirit. By the power of the Holy Spirit. And I command this infirmity to be gone. And I command this infirmity to be gone. And I thank you, Holy Spirit. And I thank you, Holy Spirit, for healing and restoring me. For healing and restoring me. For operating me. For operating me. And setting me completely free. Setting me completely free. In Jesus' name. In Jesus' name. Amen. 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 आता फकत आर्गां वाकांनी तीन वाज दीत राव, तुझे दोळे उकोड आता. आर्गां तुका जेजू, आर्गां तुका जेजू, आर्गां तुका जेजू, आर्गां तुका जेजू, मोहिमा तुका जेजू, आर्गां तुका जेजू, मोहिमा तुका जेजू, आर्गां तुका जेजू, आर्गां तुका जेजू, मोहिमा तुका जेजू, आर्गां तुका जेजू, आर्गां तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू, मोहिमा तुका जेजू, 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 आर्गां तुका जेजू, आर्गां तुका जेजू, मोहिमा तुका जेजू, तुका जेजू, जेजू, आर्गां तुका जेजू, आर्गां तुका Jesus. Thank you, Baba Jesus. Inas, Yes. सांग आता, आता कितें कितले बरो दिसला तुका आता? ना, तें उगडपाक मातशें हें जाता. बरें, तूं एक काम कर, तूं एक काम कर, तुजी पेकोणी is becoming a progressive healing. तूं आतां फकत तुका आयजूच सजमणी मेळ्ळ्या आनी तुजें मन तुका आजुनूय तुका तिचो, तूं एक काम कर, तूं फकत थंयसर बस वा तुजें काम करीत राव आनी फकत इतलेंच म्हणीत राव, आर्गां तुका जेजू तुज्या गायांनी हांव म्हजो म्हजो दोळो सारको बरो जालो, आर्गां तुका जेजू तुज्या गायांनी म्हजो म्हजो दोळो सारको बरो जालो, तूं इतलेंच म्हणीत राव आनी तुजी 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 जी पेकोणी आहा ती प्रोग्रेसिवली, तुजी पेकोणी ऑलरेडी जाली, काबार जाली, तूं ताजेर कसलोच दुबाव दवरी नाका, तूं फकत आर्गां आनी वाकांनी दिन वाज दीत राव आनी तूं पळयतलोय की दीस जाता म्हणसर, फाल्यां उठ्ठा म्हणसर तुजो दोळो सारको उक्तो जातलो आनी फुडल्या बुधवारा दीस जेन्ना तूं येतलोय तूं हांगा गोवायकी दितलोय की तुका तुजो दोळो सारको बरो जाला. Praise God. Amen. Praise God. Thank you, Jesus. तुजी पेकोणी ऑलरेडी बरी जाली, देवान तुका पेकोणी दिली, it's already finished. पूण तें मॅनिफेस्टेशन जावपाक तूं फकत आर्गां वाकांनी आनी दिनवास दीत राव, इतलेंच म्हणीत राव, म्हणनाका जेजू म्हाका बरो कर म्हणनाका, फकत म्हण आर्गां तुका जेजू तुज्या गायांनी म्हजो दोळो बरो जालो, आर्गां तुका जेजू तुज्या गायांनी म्हजो दोळो बरो, इतलेंच म्हणीत राव, इतलेंच म्हणीत राव. कोण तुका विचारता जाल्यार को आहा तुजो दोळो, तोच म्हणनाका, बरो जालो म्हण सांग, जे तूं बावट दोताय तितलेंच म्हणीत राव आनी तूं Yes. पळय आयज दीस जाता म्हणसर, फाल्यां रातभर जाता आनी उठ्ठा म्हणसर तुजो दोळो सारको 9 पासून जातलो आनी फुडल्या बुधवार दीस तूं गोवायकी ह्या जाग्यार दितलोय Thank you, जेजूच्या Jesus. नांवान. Thank you, Okay. Jesus. Amen. Thank you, Jesus. Amen. Praise the Lord. Amen. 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 Thank you, brother. Thank you, Thank brother. you, brother. जेजू Praise कारगां. God. Okay. Yeah. Yeah. Praise God. आनी कोण हा? Praise God. Thank you Jesus. Okay, close करूया न्हू? जेजू कारगां. जेजू कारगां, जेजू कारगां. प्रेज गॉड ब्रदर. क्लोज करूया न्हू ब्रदर? Praise God. Close करूया. येस. Okay okay. आर्गां तुका बापा, आर्गां तुका जेजू, आर्गां तुका पवित्र आत्म्या. ह्या वेळा पासत, ह्या दिसा पासत तुका आर्गां, मोहिमा आनी दिनवासी शिकोवणे पासत. पवित्र आत्म्या बापा, तूं सगलोच मोग आनी हो शिमेर नासलेलो मोग तुवें पवित्र आत्म्या उदेशी आमच्या काळजांनी ओतला. ज्या दिसा आमी जेजूक आमचो सोमी दोनी आनी सोडवणदार म्हूण मानला, तुका आर्गां बापा. तशेंच बापा, तूं सदांच आमचो मोग कोत्ताय. तुजें उतर सांग, तूं आमकां केन्ना सोडचो ना आनी सांडचो ना बापा. आनी हो मोग बापा दुसऱ्या सवे वांटूंक आनी आमी ह्या मोगा वरवीं जैतिवंत क्रिस्ती जिवीत जिवंक पवित्र आत्म्या आमकां आदार कर. हें मागणें आमी कोत्ता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान, आमेन.